मस्जिद आसा, एक हिस्टोरिकल मॉन्युमेंट, आनी भारतांतले एक वन ऑफ द प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स म्हणटा अशें साफा मस्जिद. एक 450 वर्सां वयर जाल्लें स्ट्रक्चर, पूण काल खूब पावस आनी जे कितें मेंटेनन्स अभावी आसत, जी तळयेची एक सायड वॉल आसा मस्जिदी देखून ती काल एक भाग कोसळ्ळो. आमचे जे आमदार आसा तांणी ऑलरेडी जे ASI मिनिस्ट्री आसा तांकां एक लॅटर बरयलां की बेगिनात बेगीन ह्याची शहानिशा जावची, एक सेफ्टी ऑडिट जावचें, त्याच बरोबर बेगिनात बेगीन हें स्ट्रक्चर कशें सेफ करपाक येतलें हें पळोवपा खातीर तांणी ASI जी मिनिस्ट्री ऑफ आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट आसा तांकां बरयल्लें आसा. काही कारणां लागून आउट ऑफ स्टेशन केल्ल्या कारणान ते हांगा पावंक शकले ना, पूण आमचे गांवचे सरपंच बाब राजेश नायक, तशेंच डेप्युटी सरपंच सलोनी हांणी इन्स्पेक्शन करून एक रिपोर्ट धाडपाचें ठरयलां ASI आनी जे ओल्ड गोवा तांचे स्टेट डिपार्टमेंट आसा ASI तांकांय बरयलां. आनी हांव सरकारा कडेन मागतां की बेगिनात बेगीन जे नुकसान जालां ताची रिपेर करचें, कारण एक दिसता की मस्जिदीचे एक 2-3 चिरे सोडून ही वॉल आसा आनी फुडें जर पावस असोच पडलो जाल्यार ताका धोका जावचो न्ही म्हणून एक तांणी सेफ्टी खातीर कितें तरी उपाययोजना करची अशें मागता. आनी म्हजी हांव सगळ्यांक देव बरें.